हांव शेख मुझफ्फर अहमद, प्रेसिडेंट ऑफ ऑल गोवा ड्रायव्हर्स युनियन. काल माणपा ह्या वाठारांत सावथ गोवान एक घटना घडली. घटना अशी म्हळ्यार एक आमचो ड्रायव्हर भाव आपली क्रिस्टा घेवन रस्त्यार वतालो आनी मुखार ताजे कोण तरी एक चलो बायक घेवन वतालो आनी ताका सायड मारपा खातीर ताका हॉर्न मारलो. आनी हॉर्न मारलो म्हूण तो चलो इतलो चावडलो तेजेर ताणें गाडी आडायली, तेजे गाडयेचेर चॉपर घेवन अटॅक केलो आनी तेजेर खोटां मारून तेजी विंडशील्ड डॅमेज केली आनी बुरशी गाडी चवल्यो. आनी मागीर थंयच्या लोकल लोकांनी ताका कन्फ्रंट केलो आनी पुलीस बीन ताका अरेस्ट केल्ले आसा. आता कन्सर्न हें म्हळ्यार जे आमचे ड्रायव्हर्स रस्त्यार गाडी चलयतात ते सगळे प्रोफेशनल ड्रायव्हर्स जाले आनी आमी सदांच आमची गाडयेचे तशेंच जे दुसरे चालोवपी आसा रस्त्याचेर जे गाडी घेवन चलतात तेंचो आमी लक्ष दवरतात की तांकां त्रास जावपा जायना म्हणून. आनी फक्त एक हॉर्न मारलो म्हणून ह्या चल्यान येदो व्हडलो एक कांड केल्लो आसा आनी चॉपर काडून अटॅक केला. ही खंय ना खंय एक व्हेरी डीप कन्सर्न हेजेर आसा की आयज कितें चल्लां गोंयांत आनी हे जे यंगस्टर्स जे आसा तांचे मतीन कितें चलपा लागला. कितें इतले ते एग्रेसीव कित्याक जातात, एक हॉर्न मारलें म्हणून ताका इतलो कित्याक राग येयलो कित्याक चॉपर काडून आनी ती गाडी डॅमेज केली. ही एक घटना खंय ना खंय ही जी आसा ही घटनेचेर पुलीस ऑथॉरिटीज तशेंच सरकारान जे आसा हाजेर लक्ष घालपाक जाय आनी कितें असली केसीस वाडपा जायना मुखार. मागता ऑथॉरिटीजा कडेन की असले जे भुरगे जे कोण करता तांचेर मातशें लक्ष घालचें आनी पर्टिक्युलरली ह्या केसीन जाल्यार ह्या भुरग्याचेर कडक कारवाई करपाची आनी ताची मेंटल स्टेट कितें आसा तो सारको तकलेन सारको आसा काय ना ताजेरी चवकशी जावपाक ताची सारकी स्ट्रिक्ट कारवाई जावपाक जाय. हेच ऑल गोवा ड्रायव्हर्स युनियन तर्फे मागणी करता. थँक्यू.